Like, subscribe, and get notified. In a daring move, the forest department was able to capture the leopard that created terror in Bicholi. Residents reported that they had seen a leopard and tiger at the waterfall a few days ago. Accordingly, the forest department caught a leopard in a cage. But as there is still a possibility of more leopards in this area, the fear among the citizens has not subsided yet. Therefore, the forest department should try to catch leopards by installing cages in one or two more places so that the fear among the people is reduced, Bicholi Municipal Council President Kundan Falari has appealed. आमच्या हांगा डेली एक बिबटो वाघ येतालो आनी तो डेली हांगासर येवन हांगासर येत्या घरांतल्या फाटल्या राती कुत्र्याक धरपाक ट्राय केली तेणी आनी तेका तो आमच्या CCTVन हांगा दिसलो. मागीर आमी हेका सांगलें फॉरेस्टाक. मागीर तेंच्यांनी हांगासरूच एक हे दवरलो पिंजरो दवरलो आनी तो काल राती 11:30 सुमार हांगा पिंजऱ्यान पडलो तो. आनी आनीकूय आसूं शकता वाघ खूब आहा हांगा. आमकां मातशें सुशेग गावलो काल तो पडलो म्हणून. नाल्यार डेली हांगा येवन असोच बोवाळ घालताले कुत्रे. काल नमस्कार सर. काल बरी गोष्ट घडली की काल सांपळो रचयल्लो फॉरेस्टान. तो काल जवळ जवळ 11:30 सुमार त्या फासाक लागलो. तेंच्यांनी ताबडतोब ताका हालयलो. म्हणून तांकां रिक्वेस्ट करता आनी फॉरेस्टाक हांव की आनीकूय थंय बिबटे आनी लोकांक सगळो भंय पसरलेलो आसा. ते कुत्र्यांक खातीर बीन ते येतात. म्हणून हांव रिक्वेस्ट करता तांकां की तेंच्यांनी परत आनी अशे सांपळे घालून बाकीचे आसा तांकां अशें धरपाची गरज आसा. म्हणजे जो भंय आसा बिचोलकारां भितर तो मातसो पयस जातलो. शहरांत बिबटे येवचें कारण कितें आनी कितें सुरक्षा तर तुमकां खबर आसा न्हू सगळें डेवलॉप जाता मायंड त्या खातीर मे बी ते शहरा वाटेन येता. कुत्र्यां खातीर बीन येता. चडशे ते कुत्र्यां खातीरूच येता.